दिता जे तुम्ही आज पुढे सरला तुमका अशें थांबून करतले की हे कितें करता तुम्ही वयल्यानसून तुमचेर प्रेशर येतलो तुम्ही खंयच्याय पार्टीचे आसूं जेन्ना गांवचे संकट येता तेन्ना पार्टी आनी कितें पळोवपाची गरज नासना जेन्ना आपल्या गांवचेर कितें संकट येता तेन्ना गांवा वांगडा रावपाक जाय 8 वर्सां पयलीं हांव जेन्ना फुडें सरलेलो आमच्या जेन्ना आयटी पार्क जाताले आमच्या ह्याच प्लेसीर तेन्ना आमचेच कलिग्स म्हाका उतरां मारताले कित्याक पडला तुकाच कित्याक पडला रे ते तू पिसो तुका गांवचे तुकाच कित्याक पडला तयाचे तेन्ना म्हाज्या मनान धरतालो हांव जें करता हें बऱ्या खातीर करता आनी म्हाज्या फाटीं देव आसा म्हाका म्हाजेर विश्वास आयलो की तुवें फाटीं रावपाक जायना तुज्या फाटीं देव आसता हांव हें सांगूंक सोदता जे आमचे चिमलचे भुरगे आनी आमची बायलां फुडें सरला तुमकांय बी अशी उतरां येवंक शकता पूण तुमी फाटीं रावंक जायना हेच्या फुड्यान हो आमचो लढो अजून काबार जावना आमच्या चिमल्यान आनीक संकट येवपाचें आसा जेन्ना आमचे फुडें आनीक संकट येलें तेन्ना आमी बायलांनी आनी आमी सगळे चिमलकांनी एक युनिटी रावन हे फुडें पयले संकट येता तेन्ना आमी एक रावन ओपोज करपाक जाय आनी आमचो गांव राखपाक जाय 1 म्हयनो पयलीं हांवें बायट दिल्ली की युनिटी मॉलेज जाल्यार हांव सुसायड करतलो म्हणून रावन कितें उलयलें ते म्हाज्या आंगान चिमलकारी उतरां काडली कशी काडली म्हाका खबर ना हांव चिंतून पडलो दुसऱ्या दिसा हें कितें हांवें उलयलें पूण जी उतरां हांवें उलयल्ली ती चिमलकांनी म्हाज्या तोंडांतसून भायर काडलेली आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका माय म्हणूंक लागली आमची माय फेमस आहा उलोवपाक संदेश बाबू जे तुवें उलयलें तें उतर फाटी घे आनी तो फूल गांवांनी गांवांनी हांवें मायक सांगलें माय हांव जें करता तें सायबीण म्हाज्या फाटी आसा हांव चूक मागचो ना सायबिणीक जाय जाल्यार तें आमच्या फाटी रावतली ती आनी जेन्ना सायबीण आमच्या फाटी आसतली आज बायलां उबी रावली तिचें रूप घेवन त्या बायलांनी सायबिणीचें रूप घेयलें आनी आमची चिंबल रावपाक तुवें आदार दिलो आमकां संदेश एक मेलो जाल्यार कांय जायना पण आमची सायबीण आसतना संदेशाक मरपाक दितली ह्या म्हाका विश्वास आयलो आमच्या सायबिणीचेर आनी राखणदाराचेर इतलेंच सांगता आमच्या बायलांक हेच्या फुडें कसलें संकट येयलो जाल्यार तुमी एक रावचे आनी आमचो गांव राखची आनी आयज आमी गोंयभर आमची बायलां फेमस जाल्ली आसा म्हाका लोक विचारता तुमची बायलां कितें रे बायलांक वालेर म्हणटा तुमच्या एक प्राउड फील दिसता की हांव चिमलकार म्हणून आनी आमच्या चिमलचें नांव इतलें स्पॉइल जाल्लें घांटयांक लागून आज चिमलचें नांव खरें गावता आज चिमला लोक कसले आसा ते लोक म्हणटाले चिमला घांटी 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 मर्डर येवपाक भिता म्हाजे कलिग्स कामावयले म्हणटा घांटी तो येवपाकूच भिता आज चिमलान गाव चिमलचें म्हणून हांव एक प्राउड फील करता थँक्यू म्हणटा आमचो साथ दिलो म्हणून मित्र म्हणून काबार करता